हालीं जेन्ना आमी ओपन युनिवर्सिटी इलेक्शनाचो डिमांड घेवन फुडें गेले आनी खुबशे आमी गोश्टी सरकारा विरुद्ध उलयले तेन्ना फेसबुकाचेर, सोशल मिडियाचेर एक व्यक्ती आमकां गाळी बी मारपाक लागलो. इवन म्हज्या आमदाराक ऑनरेबल MLA Churchill Alemao ताका सुद्दां नांव घेवन बी गाळी मारले. त्या भुरग्याचें नांव तुषार कोरगांवकर म्हूण कोण तरी. He is one of the active members of a political party. आनी जेन्ना Eraz Mulla interfered wherein he was there, ताणें एक कमेंट केलो, ताका ताणें ताच्या जाती वयल्यान गाळी मारले. The thing is that such things are not permissible by law. तुमी खंयच्याय पार्टीचे आसूं, खंयचेय कोण आसूं, त्या सोशल मिडियाचेर तुमी उलोवंक शकना. सो हाजेर whatever is the thing, ताका खुबशे वायट गोश्टी उलयला, ताच्या धर्मा वयल्यान खुबशे वायट गोश्टी पब्लीश जाल्यात आतां उलयला तो फेसबुकाचेर. ताजेर आमी एक कंप्लेन ऑलरेडी आतां फायल करपाक हें केलां. आनी such kind of things should not happen. आनी हाजे असले जे अन्नाडी लोक, जे इलिटरेट लोक आसतात पळय, अशिक्षीत, जांकां खबर ना, फक्त एक मोबायल खंयच्यान तरी घेतात आनी मागीर ताजेर फेसबूक, वॉट्सएप इन्स्टॉल करता. But when they are not aware of what are the laws, how do they handle such things, ताणें कितें उलोवप, ताजेर पाबंदी कितें आसता, ताजेर बंधनां कितें आसता, कितें उलोवंक शकता तूं, कितें उलोवंक शकना, हें सगळें असले अन्नाडी लोकांक कळपाक जाय. ताका लागून आज आमी हे प्रेस कॉन्फरन्सा मार्फत सांगता आनी ताजेर लिगल एक्शन कितें आसा ती पुलिसान घेवनी. आतां आमी सगळे ड्राफ्ट करून सगळें करून ताका धाडिल्लो हें करपाक, इनवर्ड करपाक. So what has been told by the crime branch is that go and register it in the police station. कळ्ळें तुमकां? सो ते आतां पुलीस स्टेशनार ताका क्रायम ब्रांचान तो इनवर्ड करता म्हणटालो आनी अकॉर्डिंगली मागीर आमी फुडलें कितें तें स्टेप दिता. एंटी सोशल एक्टिविटीज आमकां घेवचेच पडटले. So that is why basically आमी आयला, because आयज आमी करूं ना जाल्यार तो फाल्यां आनी कोणा कोणा करतलो, ताका आनी बूस्ट मेळटली. सो तेजे खातीर we thought, आमी बसले आनी we thought that we have to do something against it. आनी तोच न्ही, आनी कोणूय करूंक शकता. कित्याक आमकां तितलो व्हडलो फरक पडना, पूण if they it is some other student आनी आनी कोणाक केलें आनी कोणाचे रिलिजियस सेंटिमेंट्साक हर्ट जाले जाल्यार it is a very bad state for the democracy and to the country. So तेजे खातीर आमी बेसिकली फायल केला.